पहिलो काढून जायला लागलेलो हा फर्स्ट टाइम बोनी माझी आणि पोहू शकता. हे गाईज वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग. तर माय फर्स्ट मिनी ब्लॉग. तर आयज आमी वयता गरोवपाक. तर हांव आमच्या हांगा गरोवपाक वयता मुड्डेर. तर पळोवंक शकता तुमी आमी पयलीं गरी घातली आनी हांगा नुस्तें पळय कितलें आसा. हांगा काळुंदरूच सगळे हे आनी म्हाका पयलो काळुंदर लागलेलो हा फर्स्ट टाइम बोनी म्हाजी आनी पळोवंक शकता काळुंदर बारीकूच लागलो. चडशे बारीकूच हांगा मोठे एकूय मेळोंक ना. परत म्हाका सेकंड टाइम लागलेलो हो पळय. जो कलर मातसो वेगळो था तो येल्लो घाल्लो मातसो काळो कहो आनी हांगा मातसो वेदर चेंज जालो आनी पावस येयलो. अदे वत आसले आतां पावस येयलो. विघ्नेश हो पळय भिजलो फूल. तर माझ्या टिकेन रेनकोट आहलो तर हांवें रेनकोट घाल्लो. ह्यो फूल भिजलो. पावस हरशी नासलो वत आसले तरी पावस येयलो मदींच वेदर चेंज जावन आनी हो भिजलो फूल. आनी हांगा आनीक लोक येयल्ले गरोवपाक आमच्या वांगडा. तर तेंकाय लागले थोडे तेंका बुराटे. टायम जालो म्हणून मागीर आमी घरा येयले आनी घरा येवन वाडग्यान आमी पिशवी ओतून पयले कितले लागले ते नुस्तें. तर आमकां खूब लागले. 15 टोटल लागले काळुंदर आनी 2 कुल्ल्यो. एक म्हाका गरयेन लागलो आनी विघ्नेशाक एक लागलो. तर तुमी नेक्स्ट व्लॉगान पळयतले. बाय बाय.